समेस्तांक म्हणजे प्रणाम. हांव रॉबर्ट लुजारियो कामत. मोगाचो न्हू, तुमी जाणात आमच्या समुदाया खातीर साबार होराट हांवें केल्यांत फाटल्या साबार वर्सां जावन, फाटल्या 30 वर्सां जावन. पूण फाटल्या एक 7 वर्सां जावन एक लिगल बॅटल म्हणटात एका हांचेर अशेंच आमी उलोवन रावल्या जायना. एक हांगे कानून रितीन एक काम घेतल्यार मात्र कांय समाज सुदरावंक साध्य जायत म्हणल्या उद्देशान 2017 इसवेंत एप्रिलांत हांवें एक क्रिमिनल कंप्लेन दाखल केल्लें. तवळ विगार जावन आसलो, कुलशेकर होली क्रॉस चर्चांत विगार जावन आसलो, वलेरियन पिंटो, तशें तवळसो बिस्पांनी थोड्या जाणांक उत्तुकर्ण. ती केस आजू किसळून आसा. साबार दाखले रास दाखले तांचो आसल्यार केस मुखारेच्यान बिळान जाता. कित्याक म्हळ्यार आरोपी बाळी पॉवरफूल, बारी क्लाउट आसले वेवस्थाचेर. तशें जाल्ल्यान आनी जाय तितलो पयसो तांचे कडेन आसा, कितलोय करसूंक ते तयार आहात. एका दिसा जाल्यार लाखांनी ते पिटो करतात आनी असले केल्ले म्हज्या गमनाक आयलां. पूण हांव एकलो एकसुरो जावन ह्या केसीन उड्डोन आसा. फाटल्या 7 वर्सां जावन साबार मिनत हांवें केल्या आनी हाका जायतो खर्ची आसा. 2017 आज मुसर म्हाका जाल्लो खर्च तो 15 लाखांक विकवला. म्हणजे श्रम, मिनत आनी पुरो सोडणो. तशें आसतना सगळे समाजीक एक जबाबदारी आसा म्हणजे सांगता एक हात मेळोवचे. हांव म्हजें काम करन आसा जाल्यार आनी हें चिंतचे नाका की बारीक कुलशेकराक मात्र संबंद जाल्लो विशय म्हणून न्ही, हो सगळ्या समुदायाक संबंद जाल्लो विशय. कित्याक म्हळ्यार कुलशेकराक म्हाकाय संबंद ना, हांव किरांतलो. पूण म्हाका हे विशय कित्याक दरीत जाल्लो म्हळ्यार म्हाका तें साक्षी समेत धाकल्या समेत थंय एक मेळिल्ल्या वरवीं हांवें थंय केस गलेजी पडली. पयलें किऱ्यान केल्लें ताणें सुरयेक म्हाका दाखलो मेळूं नासलो. त्या खातीर हांव ती पार्टीक लागून कंप्लेन केलें. तशें जाल्यार कुलशेकरच्यांनी मात्र करीत जे तेय परत्यान वांटे जातात. त्या देखून सगळ्या समुदायाचो विशय हो. कोणाक ह्या विशयांत आसक्त आसा, कोणाक समुदायाच्या बरेपणा विशयांत चिंता आसा, तांणी एक हात मेळयचे म्हणजे सांगता. हें जावन आसा काम समुदायाचें, म्हज्या वैयक्तीक न्ही. आपले सके हांवें जाय तितलो वेळ हांवें करशिला, मिनत करशिला, परत्यान दुडूय करशिला. त्यातून हे सगळें समुदायाचें काम जाल्ल्यान तुमी म्हजे सांगता हात जोडी जाय अशी म्हजी विनंती. म्हजे अकाउंट डिटेल, बँक डिटेल हांगासर दिल्यात. तुमच्या तांकी प्रमाणे, मना प्रमाणे हाका एक कुमकेचो हात दिया. देव बरें करूं.